ट्रायबल डिपार्टमेंट, मागीर सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम आणि आमची एसटी कॉर्पोरेशन अश्यो इतल्यो मेळून इतल्यो स्कीम्स आसा. आता हांव सगळ्यो वाचून दाखयना आनी सगळ्यो सांगना, हातूंत महत्वाचें म्हणल्यार आमच्या भुरग्यां खातीर कितें मेळटा तें थोडक्यात सांगता. ह्यो स्किमी दोन तरेन वांटलेल्यो आसा. एक म्हळ्यार सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, म्हणजे केंद्र सरकाराचो वांटो आमकां येता, तातूंतल्यान मेळटा. आनी दुसरी आमचे स्टेट गव्हर्नमेंट आसा त्यो ज्यो स्वतंत्र स्कीम आसा. आता सेंट्रल गव्हर्नमेंट स्कीम आसा तातूंत प्री मॅट्रिक स्कॉलरशिप एसटी भुरग्यां खातीर आनी खास करून 9वी आनी 10वी खातीर. प्री मॅट्रिक एसएससी ताच्या पयलीं म्हणजे 9वी आनी 10वी हाजे खातीर आसा. आता हाजे खातीर जी स्कीम आसा तातूंत जे डे स्कॉलर्स आसात तांकां स्कॉलरशिप 150 पर मंथ फॉर 10 मंथ्स म्हणजे 1,500 मेळटा पर वर्साक. आनी पुस्तकां आनी इतर खर्चा खातीर 750 रुपया. आनी हे मेळोवपा खातीर कांय डॉक्युमेंट्स लागता. तातूंत इन्कम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, बँक पासबुक कॉपी, मार्कशीट आनी आधार कार्ड. हे 5 डॉक्युमेंट जवळ सगळ्या स्किमी लागता. परत हांव रिपीट करचे ना. म्हणजे इतल्यो गजाली तुमी दवरच्योच रेडी. इन्कम सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट, बँक पासबुक कॉपी भुरग्याचो, मार्कशीट आनी आधार कार्ड. आणि तुमच्या माहिती खातीर मुद्दाम सांगता, आमची एसटी खातीर जी सर्टिफिकेट मेळटा, कास्ट सर्टिफिकेट, इट इज परमनंट. व्हेरिफिकेशनय ना. आता पयलीं व्हेरिफिकेशन करचें पडटालें. वेल्यार ओबीसी लोक आसा न्ही तांचे रिन्यूवल करचें पडटा. आनी हे लोक मागीर सांगता कलेक्टरान गेले ना तुमी रिन्यू करून हाडा म्हणटा. ते रिन्यूवल कोणाक? तुमकां न्ही. सो आमची एसटीची सर्टिफिकेट आसा ती परमनंट सर्टिफिकेट आसा आनी ह्यो सगळ्यांनी घेवन दवरपाची गरज आसा. आनी ह्यो सगळ्यो ज्यो एप्लिकेशन फॉर्म्स आसा दर वर्सा 30 सप्टेंबर ही लास्ट डेट आसा ट्रायबल डिपार्टमेंटाची. आनी ही सगळी जी एप्लिकेशन आसा ती तुमच्या त्या स्कुलांतल्यान धाडची पडटा. इतलें लक्षात दवरा. स्कुलान जर भरले ना फॉर्म जाल्यार हेडमास्टराक वचून विचारपाची गरज आसा. एक स्कीम. दुसरी जी आसा पोस्ट मॅट्रिक स्कॉलरशिप, म्हणजे एसएससी जातकीर आमकां पयसो जाय न्ही, ताका म्हणटा पोस्ट मॅट्रिक स्कॉलरशिप. पोस्ट मॅट्रिक स्कॉलरशिप तूं फुडें कितलोय शीक. हांगा खुबशे वेगवेगळे स्टेजी दाखयले आसा. तूं बीएससी नर्सिंग कर, बी फार्म कर, डिप्लोमा कर, एलएलबी कर, मास कम्युनिकेशन, खुबशे कोर्सेस आसा. खंयच्याय कोर्साक गेले जाल्यार तुमकां पयशांची हांगा तरतूद केल्ली आसा. एक फक्त अडखळ आसा, हांव सदांच उल्लेखय करता. इन्कम लिमीट जें घातलेलें आसा तें 2.5 लाखाचें आसा, जावं 2 लाखाचें आसा, 3 लाखाचें आसा. आता ह्या इन्कमाक बरेच फावटी आमचे सादे पिवना लेवलाचो कोण बसना. हाजेर थोडो उपाय करपाक थोडेशें सिलिंग इल्लें वाडत गेला. हाजे खातीर आतां सांगता तितले डॉक्युमेंट जाय. पूण हांगा इल्लो आंकडो पयशांचो चड वाडलेलो आसा. जर तुमी एमए, एमएससी, एमकॉम, बीएड, एलएलबी हे करता जाल्यार 5,300 रुपये मेळटा. दुसरो एक आसा ताका बीए, बीएससी, बीकॉम हाका 3,000 मेळटात. मागीर डिप्लोमा बी कोर्सेस आसा ताका 2,300 अशी तरेची स्कॉलरशिप भुरग्यांक मेळूंक शकता. बुक बँक फॅसिलिटी आसा. खास करून मेडिकलाक बी वचत, इंजिनियरिंग बी वचत जाल्यार भुरग्यांक बुकांचेर खूब खर्च येता. म्हाका याद आसा डॉक्टर जल्मी सदांच सांगताले आमकां, अरे भुरग्यां खातीर बुक बँक तयार करुया, भुरग्यां खातीर बुक बँक तयार करुया. कारण ती पुस्तकां एक पुस्तक 40-50 हजारांचें सुद्दां आसता आनी ते सर्वसाधारण भुरग्यांक घेवपाक कठीण पडटा. म्हणटकीर हांगा बुक बँक पूण कशें आसा, हांगा थोडेशें केला 2 भुरग्यां खातीर एक सायड पुस्तकां आनी ताचे खातीर प्रोविजन कितें आसा, डिग्री कोर्स एक बुक सेट 2 भुरग्यां खातीर, मेडिकल आनी इंजिनियरिंग 7,500, वेटरनरी 5,000, एग्रीकल्चर 4,500 आणि पॉलिटेक्निक स्टुडंट 2,400. ग्रॅज्युएट लेवलार. पोस्ट ग्रॅज्युएट लेवलार जर तुम्ही वता शिकपाक फुडें जाल्यार मेडिकल, इंजिनियरिंग, एग्रीकल्चर, वेटरनरी हांगा 5,000, एलएलबी, एलएलएम 5,000, चार्टर्ड अकाउंटन्सी 5,000, एमबीए आणि सिव्हिल कोर्सेस 5,000, बायो सायन्स 5,000 अशे तरेन वाडीव खर्च तुमकां मेळूंक शकता.
बुक बॅग केली की बुकां एखादे पिनू शकता तुटू शकता हाजे खातीरय वेगळे प्रोविजन केले आसा ताका एखादे मेज जाय जावं कपाट जाय दवरपाक जावं ती बुक रिपेअर करपाक जाय जाल्यार एडिशनल एक 2000 खर्च आनी दिवपाक आसा. नॅशनल फेलोशिप अँड स्कॉलरशिप आता आम्ही गोंयांतूच शिकतालेच ना आमची भुरग्यांक भायर वचून शिकता ते शिकून लागलेले आसा जाल्यार ताका नॅशनल लेवलाची स्कॉलरशिप आसात. आता नॅशनल लेवलार स्कॉलरशिपाक खूब आसा प्रोसिजर सगळे सांगना पूण सगळ्यांनी ट्रायबल हांगा एक वेबसायट दिल्ली आसा tribal.nic.in schemes.aspx हाजे खंयचे तूं कितेंय घे हायर एज्युकेशन कितेंय घे ह्या जर तुमी हेजेर वचत जाल्यार तुमकां सगळ्यो तरेच्यो स्किम्स आनी कितें कितें मेळटा तितलें पळोवंक मेळटा. तशी ओव्हरसीज स्कॉलरशिप आसा. ओव्हरसीज म्हणजे कितें भारताच्या भायरय जर तुमी शिकपाक वता जाय जाल्यारय तुमकां स्कॉलरशिप मेळटा आनी ताजे खातीर वेगळे प्रोविजन आसा. म्हणजे समजा तुम्ही एमफिल करतले पीएचडी करतले पोस्ट डॉक्टरल करतले जाल्यार ताजे खातीर हे दिल्ले आसा. पूण हांवें अमको अमाउंट दिवना कारण की आसा थंय ट्युशन फी कितली आसतली तुजी पुस्तकाची फी कितली आसतली ट्रॅव्हलिंग कितलें आसतलें तुमी त्या युनिव्हर्सिटीच्या वेबसायटीचेर तुमी पळोवपाचें आनी त्या प्रमाणे एप्लाय करपाचें. म्हणजे तुमी गोंया भायर आनी भारता भायर सुद्दां जर वतले जाय तुमचे भुरगे शिकपाक जाल्यार आज अडचण तशी येवचें ना. हें सगळें तुमकां आमकां लागून मेळ्ळा उठाच्या लड्या लागून मेळ्ळा हें लक्षात दवरा. उठान जर ह्या संघर्ष करूनासलो जाल्यार हें मेळचें नासलें. आता स्टेट गव्हर्नमेंट स्कीम ज्यो आसा त्यो थोडक्यात सांगता तुमकां. उदक सांगता तशें प्री मॅट्रिक स्कॉलरशिप 5वी ते 10वी ह्या भुरग्यां खातीर मेळटा आनी 5वी ते 10वी ही स्कॉलरशिप जी मेळटा तातूंत अमाउंट आसा 3575 पयले ते 8वीचे भुरग्यांक आनी 4125 9वी ते 10वी भुरग्यांक अशे तरेन स्कॉलरशिप मेळटा. प्लस मेरिटोरियस स्कॉलरशिप बरे मार्कांनी भुरगो जो पास जाल्लो आसा तेजे खातीर वेगळे प्रोविजन केले आसा. 50% 50% मार्क्स तांकां जे पडलेले आसा पयले ते 6वीक तांकां 900 रुपया मेळटात. हो उत्तेजना खातीर 1000 रुपया 7वी ते 8वी 1100 9वी भुरग्यांक आनी 1600 10वी म्हणजे 50% जे वयर मार्क येतात तांकां ही वेगळी बेनिफिट मेळटा. म्हणजे भुरग्यांक मुद्दाम सांगा 50% सुद्दां मार्क मेळ्ळ्यार प्रायज मनी कसो स्कॉलरशिप अशी तुमकां मेळूं शकता. आनी हाजे खातीर डॉक्युमेंट जे आसा उदक सांगता ते इन्कम सर्टिफिकेट कास्ट सर्टिफिकेट बँक पासबुक मार्कशीट आनी आधार कार्ड ह्यो गजाली जाय पडटा. विद्यालक्ष्मी ही एक सामकी म्हत्वाची स्कीम आसा खास करून चलयां खातीर. चलयांनी सुद्दां आमच्या मुखार येवपाचें बरी शिकूंक जाय तांकां प्रोत्साहन दिवपा खातीर जेन्ना 11वेक आमच्यो चलयो वतल्यो शिकपाक जाल्यार ताज्या खात्यार सरकार 25,000 दवरता डेपोजीट कशें. पास जालो 12वी परते ताका मेळटा. म्हणटकीर भुरग्यांनी शिकपाची उमेद हाडूंक जाय आनी शिकूंक जाय. म्हणजे 25,000 एट ए टायम मेळटा आनी पास जालो की तुका परते मेळटा. म्हणजे मोटिवेशन हांव पास जाल्यार 25,000 मेळटलें हांव फेल जाल्यार मेळना लक्षात दवरा. होम नर्सिंग आजकाल होम नर्सिंगाकूय बरो हें आसा स्कोप आयिल्लो आसा. आज नर्सिंग खूब खबर आनी बारीक बारीक नर्सिंग कोर्सीस आसा. पयलीं कशें बीएससी नर्सिंग डिप्लोमा नर्सिंग पूण आतां 6 म्हयन्याचे आनी 1 वर्साचे होम नर्सिंग कोर्स आसा. घरा कडेन कोणी जर पेशंट बरो नासत जाल्यार तेजी सोय करपा खातीर अशें भुरग्यांक सुद्दां हॉस्टेलांत रावपाचो खर्च जेवणा खाणाचो खर्च हें सगळें अवेलेबल हे स्किमीन आसा. स्कीम ऑफ स्कॉलरशिप टू एसटी स्टुडंट परस्यूइंग होम नर्सिंग. होम नर्सिंग करतल्या खातीर हें प्रोविजन आसा. हय ट्रायबल डिपार्टमेंटान हे सगळे फॉर्म आसा आनी एप्लिकेशन मागयतात. तुमी जे फ्लॅट ते आतांच मागयला पळय. आमचे कडेन आनी एक स्कीम आसा ग्रांट इन एड टू व्हॉलंटरी ऑर्गनायझेशन फॉर रनिंग हॉस्टेल्स फॉर स्टुडंट्स. आमी भुरग्यां खातीर हॉस्टेल जर
चलयतले जाल्यार ताचे खातीर सुद्दां स्कीम आसा. आज खरी म्हळ्यार गरजच आमकां हॉस्टेल. आज युनिव्हर्सिटी भुरगे शिकतात, रावपाक तांकां प्लेस ना. काणकोणचो भुरगो युनिव्हर्सिटी पावूंक शकना, जावं फार्मासी कॉलेजी, इंजिनियरींग कॉलेजी खंय आसा, ह्या वाटेन आसा. म्हणजे आमी सुद्दां मुखार सरून हॉस्टेलां सुरू करप गरजेचें आसा. कारण सरकार करतलो, सरकार कडून रावूंक उपयोग ना, जाल्यार आमी हो फुडाकार घेवन अशी कोणी तरी सुरू करपाची गरज आसा. हांवें प्रकाश सरांना मडगांव मध्यवर्ती ठिकाणाचेर एक बरें हॉस्टेल हातांक आयिल्लें, पूण आमचे कडेन पयसो नासलो. सरकारान पयसो मागलो 2 कोटी. आमचे कडेन कितके हजार कोटी पडून आसलेल्यो, पूण आमकां 2 कोटी सरकाराक दिवपाक लागले ना. आनी मध्यवर्ती ठिकाणाचेर एक बरें हॉस्टेल आमकां मेळटलें. फायनान्शियल असिस्टंट टू एसटी स्टुडंट्स अंडर गगन भरारी शिक्षा योजना ही एक बरी स्कीम आसा. गगन भरारी मारावडी उडाक कितले अशी एक स्कीम आसा. आणि ह्या स्किमीत पयली प्री मॅट्रिक आसा, पोस्ट मॅट्रिक स्कॉलरशिप आसा, पूण गगन भरारी तरी उणें पडटा जाल्यार एडिशनल मेंटेनन्स अलाउन्स 7500 इज गिवन फॉर डे स्कॉलर 10 मंथ्स. 7500 रुपया डे स्कॉलरा खातीर मेळटा. आणि एडिशनल मेंटेनन्स अलाउन्स 15000 इज गिवन फॉर हॉस्टेलर फॉर 10 मंथ्स. जे हॉस्टेलर्स आसा तांकां हे मेळटा. बाकी डॉक्युमेंट सेम उरता. आणि मेरिट बेस्ड अवॉर्ड रिकॉग्निशन हाय परफॉर्मन्स. मेरिट बेस्ड अवॉर्ड फॉर रिकॉग्निशन ऑफ हाय परफॉर्मन्स. आमच्या 10वीचे आणि 12वीचे भुरगे जाय बरे मार्क पडटा तांचे खातीर आणि एक स्कीम आसा. तांकां फुडें कशे पयशे दवरले आसा फुडें 5000 50% ते 60% एसएससी आणि एसएससी बोर्डाक 5000 मेळटा. 60% ते 70% मेळ्ळे जाल्यार 8000 मेळटा. 70 ते 74% मेळ्ळे जाल्यार 10000 मेळटा. आणि 75% आणि अबोव 15000 मेळटा. म्हणजे भुरग्यांक मोटिवेशन दिवपा खातीर अशे तरेचे हे पयशे दवरले आसा. टायम थोडा आसा. आणि एक महत्वाची गजाल सांगता तुमकां. एसटी कॉर्पोरेशनाची एक शॉर्ट टर्म लोन म्हण आसा. केन्ना केन्ना कशें आसा, इंजिनियरींग कॉलेजी, मेडिकल कॉलेजी वयता फी भरतना भुरग्यांक त्रास जाता. कारण वांगडा 50000 60000 भुरगे पडटा आणि आवय बापायन पयशे नासता. तेन्ना एसटी कॉर्पोरेशनची अशी स्कीम आसा की तत्काळ लोन तुका दिता आणि 2% इंटरेस्ट येतो. आणि 1 लाखाची स्कीम म्हणजे तुम्ही अडचण जावपाना. 1 लाखाची स्कीम आसा. 1 लाख तुमकां तत्काळ दिल्यार तुमची गरजो असले भागयात आणि ते पयशे मागीर 20 इन्स्टॉलमेंट कितें आसा सुशेगाद भरा. प्री प्रायमरी सुद्दां तुम्ही सुरू करतले जाल्यारूय सरकारची स्कीम आसा. तातूंत तो टीचर धरून ते घराचे भाडे धरून हेल्परा धरून असो पगार मेळटा. ह्यो स्किमी सगळ्यो ट्रायबल डिपार्टमेंटा कडेन आसा. थोड्योशो भुरग्यांक लागता तितकेच हांवें सांगलेलें आसा. इन डिटेल तर जाय जाल्यार आमी केन्ना केन्ना स्किमी सांगपाची वर्कशॉप करतात. आमी जरूर दवरया. आमगे म्हणजे सालसेटकार भाव सगळे आसात, मुर्मागांवकार आसात. तुमकां जर अशें वर्कशॉप जाय जाल्यार स्पेशल ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे कितें कितें स्किमी आसा हे सांगपा खातीर सुद्दां आमचो उपक्रम आसा. हांव आनी चड वेळ घेना. 2 मिनट दिली. हांव चड वेळ घेतलो. इतलेंच हांव सांगता. जो कितें बरो संदेश आसा तो घेवन चला. म्हाका आयज ही संधी दिली त्या बद्दल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुम्ही बरे भशेन आयकून घेतले. धन्यवाद. सर फुडल्या सुवातेर दुर्गादास गावडे हांकां विनंती करता की तेणी थोडक्यात आमचे आजच्या कार्यक्रमाच्या बाबतीत मनोगत व्यक्त करचें. तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. भगवान बिरसा मुंडा हेल्थ युनिव्हर्सिटी मनोवपा खातीर आमी हांगा जमलेले आसात. त्याच निमतान सालसेटीचे जे आमचे लिडर जिणे एसटी खातीर काम केलें आनी ह्या समाजा खातीर वावरले आनी ह्या संवसारान तेन्ना तेंची घडशी म्हाजेर सगळे आशिल्ले मान्यवर आनी म्हाजे सगळे एसटी भावांनो आनी भयणांनो, खास करून म्हाका उल्लेख करीन दिसता आमचे खुबशे भाव फाटल्यान उबे आसात. तितून आमचो उठाचो सेक्रेटरी दया गांवकर आसा. कारण खंत व्यक्त करता आमी हो धाकटोसो कार्यक्रम आयोजीत केल्लो. कारण 25 मेक प्रेरणा दिना खातीर आमी हांगा पणजे जमलेले, मोठ्या संख्येन जमलेले. तशेंच मोठ्या संख्येन तुमी हांगा उपस्थित आसात. झेडपी आसा, सरपंच आसा, आमचे उठाचे ट्रेजरर नानूबाब आसा. बाकीचे सगळ्यांची नांवां घेयनात, पूण एकूच तुमकां सांगपाक सांगन दिसता ज्या पद्दतीन आमी उठा संस्था
जशें उदय बाबान आपल्या हितून सांगले स्किमीचे बद्दल, म्हणून हांव थोडक्यात एकूच सांगता. 2000 हांव रायट टू इन्फॉर्मेशन घेतालो उठाचो एस ए सेक्रेटरी म्हणून, वर्किंग प्रेसिडेंटूय आशिल्लो मदीं. रायट टू इन्फॉर्मेशन घेतालो 2009 आमकां जस्ट गोवा गव्हर्मेंट जरी 2003 आमकां एसटी स्टेटस मेळ्ळो. 2009 पर्यंत जस्ट आमकां 50 लाख रुपया खर्च करताले एसटी लोकां खातीर गोवा गव्हर्मेंट. म्हणून जेन्ना पाळी आंदोलन जालें, दिलीप आनी मंगेश ह्या दोगा भावांनी आनी आमचे सगळे जे बंडखोर भोगल्या, कोर्ट कचेरी चलयल्या, ह्या सगळ्या आमच्या कार्यकर्त्याच्या मानवाजाचेर उठाच्या प्रयत्नान जवळ आता म्हाका दिसता 308 कोटी पर इयर आमचे सगळे स्किमी प्लस आमच्या डेव्हलपमेंटाच्या कामा खातीर गोवा गव्हर्मेंट खर्च करता. म्हणून हे खर्च करतना जेचो प्रयत्न आसा, जे डिपार्टमेंट बरे भशेन गेली 5 वर्सां चलयले, ते गोविंद बाबान उठाचे सगळ्या लिडरांक घेवन, सरकाराची मदत घेवन ह्यो येवजण्यो बरे भशेन कश्यो आमच्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर प्रयत्न केलो, हे सगळ्यांक खबर आसा. जे आतांच उल्लेख केलो, जे आमचे इन्कम स्लॅब लिमीट आसा, ते लिमीट वाडोवपा खातीर जावं तो जो अटल आश्रय योजना, वेगळ्यो स्किमी आसा, तिचेर थोडो अमाउंट वाडोवन आमच्या लोकांक चडांत चड बेनिफीट कशें जातलें हेच्या खातीर गोविंद बाबान खूब प्रयत्न केले. म्हणून खासशी गजाल दिसता, जे डिपार्टमेंट एका बेस्ट परफॉर्मिंग मिनिस्टरूय म्हणून गोवा गव्हर्मेंटान आमचे भारताचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीन तांकां अवॉर्डूय दिल्लो आशिल्लो. म्हणून खंत दिसता जे बरे भशेन डिपार्टमेंट आनी खास करून एसटीचे जंय ते आमच्या लोकांक केन्नाय अवेलेबल जाताले, आमचे ग्रीव्हन्सीस ताका केन्नाय सांगपाक मेळटाले, तेच डिपार्टमेंट ताका दिवपाक फाटीं फुडें जाता, हेजी आमकां जाण आसूं जाय. कारण भावनो एक सांगता, जशें आमकां दिलीप आनी मंगेशाक वगडोवचें पडलें, तशें हेचे फुडें आमकां कोणाकूच वगडोवपाची गरज ना. जशें सालसेटीचे स लिडर जिणे आपलो संवसाराक सुद्दां कमी केले, कारण आमी काल बाब गांवकऱ्याच्या जो माजी MLA आशिल्लो तेंच्या घरा गेल्ले, तेजे धूव आनी तेजो जावय हांगा आसा, तेजी घरकान्न हांगा आसा. ज्या पद्दतीन तिंका एक कोसियस आसा, ह्या समाजा बद्दल तिंका अजुनूय आपुलकी आसा. ही आपुलकी आमच्या प्रत्येकाक आसता, पूण ज्या पद्दतीन आमकां सेपरेट करपाचे, जे डिव्हिजन करपाचे जे षडयंत्र चालू आसा, तेका आमी बळी पडचे न्ही. उठा खातीर तुमी सदांच काम करतले अशी आशा बाळगिता. कारण गेले 8-10 दीस आमी सालसेट तालुका पिंजून काडलो. प्रकाश सर आशिल्लो, हांव आशिल्लो, रोमन आशिल्लो, बाकीचे सगळे जे आमचे पांगो बाब आशिल्लो, जे आमकां कनेक्ट नाशिल्ले, तिंका कनेक्ट करपा खातीर आमी भावले. आनी ज्या पद्दतीन हांगा उपस्थिती आसा, ते पद्दतीन जर पळयले, सगळ्या भावांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिला. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. फाटीं उबे आशिल्ल्याची सोय करपाक, बसपाक सोय करूंक पावले ना, दिलगिरी व्यक्त करता आनी हांव हांगाच थांबता. देव बरें करूं. थँक्यू. हांव विनंती करता गोमंतक गौड मराठा समाजाचे अध्यक्ष विश्वास गावडे हांकां की त्यांनी आपल्या मनोगत व्यक्त करचें.